नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांच्या सरकाराचें वर्णन गरीब कल्याणा खातीर दयाळू आनी समर्पीत आशिल्ल्याचें केलां. केंद्रांतल्या एनडीए सरकाराक 11 वर्सां पुराय जाता ते निमतान मोदींनी केंद्रांत गरिबींतल्यान लोकांक भायर काडपाक उबारिल्ल्या पथदर्शी पावलांचेर आनी सक्षमीकरण, मुळाव्यो सुविधा आनी समावेशनाचेर भर दिवपाचेर भर दिला. सोशल मिडिया पोस्टात मोदीन म्हळां की पंतप्रधान आवास योजना, पंतप्रधान उज्ज्वला योजना, जनधन योजना आनी आयुष्मान भारत ह्या सारक्या उपक्रमाक लागून घरां, स्वच्छ रांदपाक इंधन, बँकींग आनी भलायकी सेवेची उपलब्धता वाडल्या. थेट लाभ हस्तांतरण, डिजिटल समावेशन आनी ग्रामीण मुळाव्या सुविधांक प्रोत्साहन दिल्ल्यान पारदर्शकता आनी निमण्या घटकां मेरेन लाभ बेगोबेग पावपाची खात्री जाल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज जागतीक पर्यावरण दिसा निमतान नवी दिल्लीत भगवान महावीर वनस्थळी पार्कात एका खाशेल्या वृक्षारोपण मोहिमेचें फुडारपण केलें. एक पेड माँ के नाम ह्या उपक्रमा अंतर्गत मोदींनी अरवली ग्रीन वॉल प्रकल्पाचो एक भाग म्हणून एक रोप लायलें, जाचो उद्देश अरवली पर्वतरांगाच्या 700 किलोमिटराच्या भागात पुनर्वनीकरण करप आसा. दिल्ली, राजस्थान, हरियाणा आनी गुजराता सयत 4 राज्यांतल्या 19 जिल्ल्यांतल्या अरवली पर्वतरांगाच्या भोंवतणच्या 5 किलोमिटराच्या बफर क्षेत्रात हिरवळ पसरवप हो ह्या प्रकल्पाचो उद्देश. तशेंच ह्या प्रदेशांतल्या मातीची सुपीकता, उदकाची उपलब्धता आनी हवामान लवचीकपणां सुदारप हो हेत आसा. ह्या कार्यावळीत उलयतना तांणी म्हळें, रक्षति रक्षिता अर्थात जो प्रकृति की रक्षा करते हैं, प्रकृति उनकी रक्षा करती है. पर्यावरण में संतुलन ये हमारी पुरातन परंपरा का एक अहम हिस्सा है. हमारे यहाँ कहा गया है, यत् पिंडे तद ब्रह्मांड, यानी जो पिंड यानी जीव में है वही ब्रह्मांड में है. ह्या वेळार मोदी हांणी दिल्ली सरकाराच्या शाश्वत येरादारी उपक्रमा अंतर्गत 200 इलेक्ट्रीक बसींक 5वो वांटो दाखयलो. जागतीक पर्यावरण दिसा निमतान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नागरिकांक तांचो संकल्प दृढ करपाचें आनी गिऱ्याचें रक्षण करपाच्या ताच्या वचनबद्धतेची पुष्टी करपाचें आवाहन केलें. केंद्र शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी आज नवी दिल्लीत एक रोपटें लायलें आनी एक पेड माँ के नाम 2.0 मोहिमेचो शुभारंभ केलो. ह्या कार्यक्रमा वेळार मंत्र्यांनी एक पेड माँ के नाम 2.0 वेली खासा मॉड्यूल आनी वेबसायटूय लॉन्च केली, जातूंत मिशन लायफा खातीर इको क्लबाच्या कार्याचेर लक्ष दवरपाक एक वेब पोर्टल आस्पावता. मेळाव्यात उलयतना प्रधान हांणी अधोरेखीत केलें की देशांतलें कार्बन उत्सर्जन इच्छीत मर्यादेपेक्षा कमी आसा. मंत्र्यांनी फुडारांतल्या पिळग्यांक 2070 मेरेन तयारी करपाचेर भर दिलो. तांणी पर्यावरण संवर्धना खातीर शाश्वत विकास पद्दतीचो अवलंब करपाचें आवाहन केलें. काँग्रेसीचे खासदार शशी थरूर हांच्या फुडारपणा खाला आशिल्ल्या बहुपक्षीय शिष्टमंडळान अमेरिकेचे फुडारी, वरिश्ठ अधिकारी आनी भारतीय प्रवासी लोकांकडेन जाल्ल्या बसकेंत आतंकवादाच्या विरोधात भारताची खर भुमिका परत सांगल्या. वॉशिंग्टन डीसीत सभाघराच्या परराष्ट्रीय वेव्हार समितीच्या फुडाऱ्यांक मेळून थरूर हांणी दहशतवादी हल्ल्याचो निशेध करपाक आनी भारताच्या स्वताच्या बचावाच्या अधिकाराचें रक्षण करपाक पुराय एकमत आसा अशें सांगून म्हळें, As the chairman said, a complete unanimity in condemning the terrorist attacks and in defending India's right to defend itself, and we are very grateful for that support because it was strong and unconditional. Equally, of course, we talked about broader issues involving our countries, involving trade, the economy, students, visas, broader concerns about the relationship. But everybody, the Indian side and the American side, want to see this relationship becoming stronger, more effective and covering more aspects of life. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन विशयांचेर हिंदीत मूळ लेखन आनी संशोधनाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर अर्थशास्त्र, बँकिंग आनी वित्तीय विशयाचेर मूळ हिंदीत पुस्तकां बरोवपाची येवजण सुरू केल्या. हिंदीत मूळ पुस्तकां बरोवपाक प्रत्येकी 1,25,000 रुपयांचे 3 पुरस्कार दितले. इत्सूक भाग घेवप्यांनी आरबीआय ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखे मेरेन थारायल्ल्या प्रोफॉर्मात आपली नामांकन आनी पुस्तकाची प्रती सादर करपाक आमंत्रीत केला. हाचो तपशील आरबीआयच्या संकेतथळार आसा. भारतीय हवामान खात्यान आज ईशान्य भारतात घोग्यांनी पावस पडपाची आनी फुडले 7 दीस ह्या वाठारांत पावस पडपाचो अदमास काडला. दिल्ली, पंजाब, हरियाणा आनी चंदीगड हांगा आयज वायव्य भारतात वादळी वारे आनी विजा सयत वादळी वारे व्हांवतले असो अदमास भारतीय खात्यान उक्तायला. आयतारा मेरेन मध्य प्रदेश, विदर्भ, छत्तीसगड आनी उदेंत आनी मध्य भारतात गडगड, खर वारे आनी वीज पडपाची शक्यताय आसा. फुडले 2 ते 3 दिसांत दक्षिण द्वीपकल्प भारतांतल्या दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेश, रायलसीमा आनी भितरल्या कर्नाटकात अशीच परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा. फाल्यां मेरेन ओडिशांत आनी अस्तंत राजस्थानात ह्या म्हयन्याच्या 7 तारखे सावन उश्णतायेची ल्हारा परिस्थिती पातळपाची शक्यताय आसा असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान दिला. हॉकीत बायलांच्या आशिया कप 2025 वेळापत्रक जाहीर जालां. ही सर्त अंदू 5 ते 14 सप्टेंबर मेरेन चीनांतल्या हांगझू शारांत जातली. भारतीय बायलांचो हॉकी पंगड 5 सप्टेंबराक थायलंडा आड आपली मोहीम सुरू करतलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.